like, subscribe and get notified. A unique and educational exhibition held at Chandrabhaga Tukoba Naik Higher Secondary School, Kursharem, showcasing a rare collection of pens by Shekhar Naik. The exhibition featured pen models that are over 100 years old, including the historic Boru pen, which was used during the era of Chhatrapati Shivaji Maharaj. The collection, which includes pens ranging in price from just ₹1 to an impressive ₹45,000, reflects Naik's passion for preserving history. आम्ही पळयतात की कितलेशेच लोकांक वेगवेगळे कलेक्शनां करपाची एक हॅबिट आसता, ती जावं कॉयनाची, स्टिकराची नाल्यार आनी कसली वस्तूची. आतां हांव जे जाग्यार उबो आसा हे चंद्रभागा तुकोबा नायक हायर सेकंडरी स्कूल आसा आनी हांगा एक वेगळेच जे एक्झिबिशन आसा हे लागलेले आसा ते म्हणल्यार पेनाचे. आनी हे शेखर नायक जे वेगवेगळे कलेक्शना खातीर एक फामाद व्यक्ती आसात तेणी हे एक्झिबिशन लायिल्लें आसा. तुम्ही पळोवंक शकता हांगा वेगवेगळी तरेची 100 वर्सां पयलींची जी पेनां आसात ती हांगा डिस्प्ले केल्ली आसात. तशेंच बोरू नांवाचे जे पेन जे छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या टायमार जेन्ना बरोवपाक यूज करताले ते पेन सुद्दां ह्या एक्झिबिशनाक हांगा लायिल्ले आसा आनी 300 वर्सांचे पयलींचे हे पेन जावन आसा. आतां पळोवंक शकतात हांगा तुमकां ही पळयात लाकडाची पेनां सुद्दां हांगा डिस्प्ले केल्ली आसात. आतां तेंचे म्हणण्या प्रमाणे तेणी हे जे कलेक्शन आसा हे 10 वर्सांच्या आसतना सुरवात केल्ली आनी वेगवेगळे स्टेटीक पावोवन तेणी हे विकत घेवन हांगा आपल्या कडेन कलेक्शन केलें आनी आयज ते तेंचे डिस्प्ले केल्ले आसात. तेंचे हे एक्झिबिशनाचे मुख्य हेतू म्हणल्यार की जी आतां नवी पिढी येता ती पयलीं कसली पेनां यूज करताली, आजकाल खंय तरी यूज एंड थ्रो पेनां यूज करतात, पूण जी पयलींची पिढी आसलेली ती कसली यूज करताली पेनां हेजे बद्दल म्हायती दिवपाची आनी खंय तरी भुरग्यां भितर एक जागृताय हाडपाची, खंय तरी इको फ्रेंडली वचपाचें. जी प्लास्टीक पेनां एकदां थ्रो केलें म्हणटा खंय तरी तेजें पोल्युशन जाता ते खंय तरी आमी असली जी पेनां आसात इको फ्रेंडली जी पेनां आसात ती यूज करपाची आनी खंय तरी एनवायरमेंट सेव करपाचें. एक्चुअली आमी गोंया राज्यां भितर वेगवेगळे एक्झिबिशन्स पळयतात, पूण हे फर्स्ट टायम पेनांचे किंवा फर्स्ट टायम ते कितें राज्या काळांतलें कितें बरयल्लें आशिल्लें तें आमी आयज फर्स्ट टायम पळयता आसात. ताका लागून हांव मॅनेजमेंट तर्फे आनी आमगे PTA तर्फे श्री शेखर नायकाक धन्यवाद म्हणटा. आनी आमकां अशें की पयलीं पासून एक 100 वर्सां पासून कशें बरयताले आनी खंयची साधनां ते शाई कशी वापरताले, खंयच्यान हाडटाले हाजे बद्दल न्ही आमकां एक बरें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें हे एक्झिबिशना तर्फे. आनी अशें की प्रत्येक पेन किंवा पेन्सिल आसा न्ही ते एक ताजी इतिहास सांगता. आनी हांव शेखर नायका कडेन मागून घेता की हे स्टेट लेवलाक एक एक्झिबिशन जावचें की अख्खे स्टेटीचे लोकांनी आनी भुरग्यांनी ते पळोवचें. श्रीमती चंद्रभागा तुकोबा नायक हायर सेकंडरी आनी हायस्कूल हांच्या वतीन आयज आमी एक पेन एक्झिबिशन घडोवन हाडलें. हे आमच्या हांगाचोच एक लोकल शेखर गोपी नायक हो एक ताच्या कडेन खूब कलेक्शन आसा. त्या कडेन स्टॅम्प आसात, त्याच बरोबर कॉयन्स आनी आयज आनी स्पेशल म्हाका दिसता गोंयचे हे पयलेच अशें एक्झिबिशन जेन्ना वेगवेगळ्या तरेची पेनां आमी एक्झिबीट केले. शेखर नायक हो हाणें जी आपलें कलेक्शन आसा तें आमच्या भुरग्यां खातीर जे स्कूल आनी हायर सेकंडरी भुरगीं त्याच बरोबर आमची सरावंडींग सर्वोदय हायस्कूल तांचीय भुरग्यांक येवन हें पळयलें. आमकां खुशी जाता की असल्या तरेचे एक्झिबिशन भुरग्यांक दाखोवपाक. तातूंत भितर वेगवेगळ्या तरेची आधुनीक काळा पासून ते पूर्वीच्या एन्शियंट टायमार कशी पेनां वापरतालीं, लेखणी कशी वापरतालीं, खंयच्या तरेची शाई वापरतालीं, कसल्या तरेचे पेनां तयार जातालीं, ताचे नीब कशे आसताले, ताका आमी आपार म्हणटाले, पयलीं शाईची पेनां वापरताले आनी आतां कशी वापरतात. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर.